सेलिब्रेशन करता आयज व्हडलो दीस आयज आंबेडकराचो वाडदीस आयज. सो आयज आमच्या लोकांनी कामराच्या लोकांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन आयज म्हाका हिंगासर आपयलो आनी तेंच्या वांगडा सगळे आमी एकठांय जावन तेजो वाडदीस आमी सेलिब्रेट केलो. सो इतलें सांगूंक सोदता आमी असोच सगळे एकठांय जावन आमी हे फुडें एक जय भीम जे आयज जयंती आहा सो तेंकां मेळून आमी सगळे एकठांय जावन आमी हे फुडें फुडल्या वर्सा आमी बरो आनी व्हडलो एक जयंती करतले आंबेडकर जयंती सेलिब्रेट करतले म्हणून मागता हांव. आनी तसोच सगळ्यांक आमचो लोकांक सपोर्ट आसतलो. थँक्यू. आमच्या आंबेडकर जयंतीचे आयज 134 जे सेलिब्रेशन करता. सो आमचे वाड्यार सगळे एकठांय जाला. सो आमी हे करपा आतां स्टार्ट केल्ले आसा. सो हेजे फुडें आमी चड बरें करतले. आनी आमचो टॉनी बाबाक आपयला बेरेटो तशेंच आमचे जेनिफर मोन्सेरात आनी बाबूस मोन्सेरात आमकां सपोर्ट चड आसा. सो तेंचे सगळे सपोर्टा म्हणून आमी जायते हिंगा कामां करता. सो तशेंच आमचे लोक सगळे जमले आहा. तशें महिला मंडळ बी आहा आमचे. तशेंच आमी हे आंबेडकर जयंती अशेंच फुडें